नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडल्या 5 वर्सांत ब्राझीला कडेन आशिल्लो वेपार दुपेटीन वाडोवन $20 अरब मेरेन वाडोवपाचे दवरले मोख. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां ब्राझीलाचो सर्वोच्च सन्मान नॅशनल ऑर्डर ऑफ द सदर्न क्रॉस ह्या पुरस्कारान केले भोवमानीत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तांच्या 5 देशांच्या दौऱ्याचे निमण्या पांवड्यार आयज नमिबियाक भेट दितले. सरकारी शाळांनी स्मार्ट क्लासरूम बांदपा खातीर दिल्ली सरकारान 900 कोटी परस चड रुपयांची मान्यताय दिल्या. आनी स्पेनात चलतल्या तिरंदाजी संवसारीक कप सर्तीत ऋषभ यादव आनी ज्योती सुरेखावेन्नम हांच्या बेसबऱ्या खेळाक लागून भारतान वैयक्तीक आनी सांघीक ह्या दोनूय सर्तींत जैत मेळोवन भारताक पयल्या सुवातेर दवरला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडल्या 5 वर्सांत ब्राझीला कडेन आशिल्लो वेपार दुपेटीन वाडोवन $20 अरब मेरेन वाडोवपाचे मोख दवरला. तशेंच दोनूय देशांनी मर्कोसूर वेपार कराराचो व्याप्ती वाडोवन चड भारतीय उत्पादनांचो आस्पाव करपाक आनी भारतीय निर्यातदारांक व्हड बाजारपेठ मेळोवन दिवपाचें मान्य केलां. मर्कोसूर ही प्रादेशीक वेपार संघटना आसून तातूंत ब्राझील, अर्जेंटिना, पॅराग्वे आनी उरुग्वे हांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारता प्रमाण ब्राझीलात डिजिटल फारीकणी खातीर युनायटेड पेमेंट्स इंटरफेस म्हळ्यार UPI सुरू करपाक सहकार्याची घोशणा केला. अन्न प्रक्रिये आनी अंतरिक्ष तंत्रगिन्यानाच्या मळार दोनूय देशां मदीं सहकार वाडोवपाची खूब शक्यताय आसा अशें तांणी सांगलें. हे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां ब्राझीलचो सर्वोच्च सन्मान नॅशनल ऑर्डर ऑफ द सदर्न क्रॉस ह्या पुरस्कारान भोवमानीत केलें. भारताच्या उण्या मोलाच्या वखदा खातीर ब्राझीलाची बाजारपेठ आनीक उक्ती करपाच्या कल्पनेक ब्राझीलाच्या राष्ट्राध्यक्षान येवकार दिल्या अशें विदेश मंत्रालयाचे सचीव पेरियासामी कुमारन हांणी सांगलें. भारतीय वेवसायीक आनी पर्यटकांक व्हिसा उदार करपाचेरूय चर्चा जाली. भारतीय वखदा कंपनीक ब्राझीलांत केंद्र स्थापन करपा खातीर आपोवपाची कल्पना ब्राझीलाच्या राष्ट्राध्यक्षान येवकार दिला अशें कुमारन हांणी सांगलें. भारतांतल्या गुंतवणूक करपाक मेळची वा ब्राझीलाची मोलादीक खनीज संपत्ती वापरपा खातीर जोड उद्देग स्थापन करपाच्या कल्पने विशीं लेगीत दोनूय वाटांनी चर्चा जाली. हे बसकेंत 3 कबलाती जाल्यात अशें कुमारन हांणी सांगलें. तातूंत इथेनॉल मिश्र इंधन आनी नवीकरणीय उर्जा सयत जैव इंधन आनी आतंकवाद, आंतरराष्ट्रीय वेपारा विशीं गुप्तचर म्हायतीचो आदान प्रदान हांचो आस्पाव जाता. शेतकी संशोधन, गुप्त म्हायती दिवप घेवप आनी बौद्धीक मालमत्ता वेवस्थेचेरूय 3 कबलाती जाल्यात अशें कुमारन हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तांच्या 5 देशांच्या दौऱ्याचे निमण्या पांवड्यार आयज नमिबियाक भेट दितले. राष्ट्राध्यक्ष नेतुंबू नंदी नदैत्वा हांच्या आपोवणे वेल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो नमिबियाचो हो पयलो आनी भारताच्या खंयच्याय प्रधानमंत्र्यांचो हो तिसरो दौरो आसा. ह्या भेटी वेळार नमिबिया वांगडा आर्थीक भागीदारी वाडोवपा खातीर दोनूय देशां मदीं प्रतिनिधी मंडळ पांवड्यार चर्चा जातली. उर्जा, सुरक्षा, भलायकी आनी वखदा निर्मिती क्षेत्रांत सहकार्य वाडोवपा खातीर दोनूय देशां मदीं कबलात जावपाची शक्यताय आसा. नमिबिया प्रधानमंत्री मोदी हांकां तांच्या सर्वोच्च नागरी पुरस्कारान भोवमानीत करतले. प्रधानमंत्री मोदी नमिबियाच्या संसदेंत लेगीत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी ब्राझीलचे राष्ट्राध्यक्ष लुईस इनासियो लुला दा सिल्वा ह्या दोगांनी तांच्या अर्थवेवस्थेत कृशी क्षेत्राचें म्हत्वाचें योगदान मान्य केलां अशें विदेश मंत्रालयाचे सचीव पी कुमारन हांणी सांगलें. पी कुमारन हांणी सांगलें, प्रधानमंत्र्यांनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ज्ञान, सर्वोत्तम पद्दती आनी तंत्रगिन्यान हस्तांतरणांत सहकार्य वाडोवपाचो प्रस्ताव मांडला. दोनूय वटेन डिजिटायझेशन आनी डिजिटल भौशीक मुळाव्यो सुविधांच्या क्षेत्रांत सहकार्याचेर लेगीत चर्चा जाली. हे शिवाय खेळा वेवस्थापन, क्षमता निर्माण आनी जनसंपर्क वाडोवपा खातीर सहकार्याचेर भर दिवपाचें तांणी थारायलें. दोनूय देशां मदीं 3 कबलाती जाल्यात. तातूंत आंतरराष्ट्रीय आतंकवाद आनी आंतरराष्ट्रीय संघटीत गुन्यांवांक आडोवपा खातीर सहकार्याच्या कबलाती, नवीकरणीय उर्जा हांचो आस्पाव तातूंत आसा. कार्बन उत्सर्जन उणें करपा हेतान आनी देशांतले राष्ट्रीय महामार्ग चड पर्यावरण अनुकूल करपा खातीर सरकार जायतीं पावलां उबारता अशें रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. आतां मेरेन देशांतल्या राष्ट्रीय महामार्गाचेर 4.78 कोटी वयर झाडां लायल्यात. फरीदाबाद नोएडा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ कॉरिडॉराचेर एक पेड माँ के नाम मोहिमेक मार्गदर्शन करतना तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री जी ने एक पेड़ माँ के नाम इस अभियान की शुरुआत उनके मार्गदर्शन में शुरू हुई है. हमारी माता जिस प्रकार से हमें आदरणीय है, उतनी ही आदरणीय धरती माता भी है और दोनों के प्रति अपना ऋण व्यक्त करने के लिए ये जो कार्यक्रम है इसको सांस्कृतिक और नैतिक दोनों भी आधार है. देशांतले 40% प्रदूषण थेट येरादारीक लागून जाता. देखून येरादारी खात्याची पर्यावरण प्राप्ती व्हड जापसालदारकी आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. सरकारी शाळांनी स्मार्ट क्लासरूम बांदपा खातीर दिल्ली सरकारान 900 कोटी परस चड रुपयांची मान्यताय दिल्या. दिल्लीत राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावपाकूय तांणी मान्यताय दिल्या. दिल्ली शिक्षण मंत्री आशीष सूद हांणी सांगलें, व्यापक डिजिटल वर्ग विस्तार येवजणे खाला 75 मुखेलमंत्री विद्यालयांनी 2446 स्मार्ट ब्लॅकबोर्ड बसयतले. हाका लागून 2029-30 मेरेन दिल्ली सरकारी शाळांनी स्मार्ट वर्गांची संख्या 21,000 परस चड जातली. चीन, पाकिस्तान आनी बांगलादेश हांचे मदीं परस्पर हितसंबंद आयले जाल्यार भारताचे स्थिरताय आनी सुरक्षेचेर गंभीर परिणाम जावंक शकता अशें संरक्षण मुखेली जनरल अनिल चौहान हांणी सांगलां. हिंद महासागराच्या वाठारांतल्या देशांतल्या आर्थीक अडचणींक लागून भायल्या सत्तेक आपलो प्रभाव वाडोवपाची संद मेळ्ळ्या अशें जनरल चौहान हांणी ऑब्झर्वर रिसर्च फावंडेशनाच्या कार्यावळींत उलयतना सांगलें. हो भारता खातीर संवेदनशील विशय आसा अशें तांणी म्हळां. काल मेरठांतल्या सरदार वल्लभभाई पटेल कृषी विश्वविद्यालयांत कृषी तंत्रगिन्यान नवनिर्माण केंद्राचें उक्तावण शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांच्या हस्तुकीं जालें. शेतकारांक उद्देजक करपाचेर सरकार लक्ष केंद्रीत करता अशेंय तांणी सांगलें. शेतकारांची येणावळ दुपेटीन वाडोवपा खातीर आनी वाजीब दर सुनिश्चित करपा खातीर यंत्रीत बुद्धिमत्ता वापरपाक भारतीय तंत्रगिन्यान संस्था म्हत्वाची भुमिका वठयता अशें तांणी सांगलें. शेतकार केंद्रीत संशोधन आनी स्टार्टअपांक चालना दिवपा खातीर विद्यापीठांत कुशळटाय विकास केंद्र स्थापन करतले अशें मंत्री प्रधान हांणी जाहीर केलें. केंद्रीय मंत्री जयंत चौधरी आनी सूर्यप्रताप शाही हे ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. अमरनाथ यात्रेंत पयल्या 6 दिसांत दर्शन करपी भक्तांची वट्ट संख्या 1,11,000 वयर जाल्या. काल 18,000 वयर यात्रेकरूंनी पवित्र दर्शन घेतलें. यात्रेविशीं प्रतिक्रिया दितना जम्मू काश्मीराचे उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी ही म्हायती दिली. पहलगाम आनी बाल्टाल ह्या दोनूय मार्गांचेर ही यात्रा सुरळीतपणान सुरू आसा. फुडल्या कांय दिसांत आनीक भक्त येवपाची शक्यताय आसा अशें सोशल मिडिया पोस्टांत सिन्हा हांणी सांगलें. मजगतीं खर सुरक्षा वेवस्थे खाला 7,519 यात्रेकरूंचो आनीक एक गट म्हळ्यार जम्मूंतल्यान 8वो गट आयज सकाळीं भगवती नगर यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान काश्मीर देगणांत अमरनाथ यात्रे खातीर भायर सरलो. आयज सकाळीं यात्रेकरू 302 वाहनां वरवीं बेस कॅम्पांतल्यान भायर सरले. ह्या पंगडांत 5,719 दादले, 1,577 बायलो, 40 भुरगीं, 167 साधू आनी 76 साध्वी हांचो आस्पाव आसा. हवामान खात्यान आयज छत्तीसगड, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश आनी विदर्भ ह्या वाठारांनी कांय सुवातांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण गुजरात, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंड वाठारांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. देशाच्या उत्तर उदेंत आनी दक्षिण भागातूय अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. तशेंच दर्यादेगेवयल्या आंध्र प्रदेश, भितरल्या कर्नाटक, केरळ, माहे, कोकण, गोंय, लक्षद्वीप, सौराष्ट्र, कच्छ आनी तामिळनाडू हांगा नेटान वारे व्हांवपाचो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. स्पेनांत चलतल्या तिरंदाजी संवसारीक कप सर्तींत ऋषभ यादव आनी ज्योती सुरेखा वेन्नम हांच्या बेसबऱ्या खेळाक लागून भारतान वैयक्तीक आनी सांघीक ह्या दोनूय सर्तींत जैत मेळोवन भारताक पयल्या सुवातेर दवरले. ऋषभ यादवान दादल्यांच्या कंपाऊंड पात्रताय फेरीत 716 गुणांसयत पयली सुवात मेळयली जाल्यार ज्योती सुरेखा वेन्नमान बायलांच्या कंपाऊंड सर्तींत 715 गुणांसयत पयली सुवात मेळयली. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडल्या 5 वर्सांत ब्राझीला कडेन आशिल्लो वेपार दुपेटीन वाडोवन $20 अरब मेरेन वाडोवपाचें दवरलें मोख. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां ब्राझीलाचो सर्वोच्च सन्मान नॅशनल ऑर्डर ऑफ द सदर्न क्रॉस ह्या पुरस्कारान केलें भोवमानीत. प्रधानमंत्री मोदी तांच्या 5 देशांच्या दौऱ्याच्या निमतान आयज निमण्या पांवड्यार नमिबियाक भेट दितले. सरकारी शाळांनी स्मार्ट क्लासरूम बांदपा खातीर दिल्ली सरकारान 900 कोटी परस चड रुपयांची मान्यताय दिल्या. आनी स्पेनांत चलतल्या तिरंदाजी संवसारीक कप सर्तींत ऋषभ यादव आनी ज्योती सुरेखा वेन्नम हांच्या बेसबऱ्या खेळाक लागून भारतान वैयक्तीक आनी सांघीक ह्या दोनूय खेळ सर्तींत जैत मेळोवन भारताक पयल्या सुवातेर दवरले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.